सोमार 19 ऑगस्ट 2024 सान जुआंव युद्ध यादनीक. मुखेल वोर गुरुजी म्हाका सासणीक जिवीक मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? नियाळाक आदार. जसो फुलेर सोमदिरांत नुस्तें मारतल्यांक आनी थारवांक तोडीक पावंक आदाराचो जाता, तेच परी जेजू आमचो देव सोरवंडार आमकां सासणीक जिवीत जोडूंक आदाराचो जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत इजिकेल प्रवादी आपणाचे जिवितांतल्यान घडणे उद्देशी इस्रायलाचेर येतले गुलामपण खुणायता. देवाच्यो आज्ञा सांबाळूंक आनी देखूंक तांकां ख्यास्त फावो जातली म्हूण बाकी कोत्ता. स्तोत्रांत जीव जिवीत दितल्या सर्वेस्पोर देवाक ती विसरली आनी मुर्त्यांची पुजा करूंक लागली देखून देवूय तांकां विसरता. शुभ वर्तमानांत एक गिरेस्त तरणाटो जेजूक विचारता, गुरुजी म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? शेवटाक जेजू तांकां सांगता, वच तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गरिबांक दी आनी सासणीक जिवीत तूं जोडटलो. तरणाटो दुखेस्त जावन घरा परतता. गिरेस्तकायेक लागून सासणीक जिविताची वाट तो सोदता. जेजू गिरेस्तायेचे विरुद्ध ना, पूण गिरेस्तायेक चिटकून रावप सारकें न्हय म्हूण दाखोवन दिता. आमचे लागीं आदार दिवंक घडटा, पूण दिनात तेन्ना आमी पातक आदारता. Sing of omission. आयज सगळीं बिजी आसतात, कामाक, मोबायलाचेर, इंस्टाग्रामाचेर, शिकपांत, पूण एकामेकाक आयकुया, सेवा करुया आनी जिवीक सासणीक पावयता ते वाटेर चलुया. म्हजो तराफ गरजेवंताक आदार दिवंक जतनायेन वावुरतली.